नमस्कार. गोंय मुक्ती संग्रामाची 60 वर्सांची सुरवात आमी आयच्यात करता. समेस्त गोंयकारांक हांव 60व्या मुक्ती दिनाच्यो खूब खूब परबी दिता. 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा आमकां स्वतंत्र मेळ्ळें. पोर्तुगीजाच्या जुलमणी राजवटींतल्यान आमकां स्वतंत्र दिवपा खातीर हयात आशिल्ल्या आनी हयात नाशिल्ल्या गोंया भायल्या आनी गोंयांतल्या कितल्याशाच स्वतंत्र सेनानी आमकां हें मुक्ती मेळोवन दिली. त्याच बरोबर ऑपरेशन विजय घडोवन हाडपी भारताचें सैन्य हांचोय हांव खूब खूब आभारी आसा. आमी मुक्ती संग्रामाच्या उपरांत पयले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर हांच्यांनी विकासाची गंगा आमी शैक्षणीक आसतले औद्योगीक आसतले ह्या मळाचेर सुरवात केली. सुरवातीचो पांयांव तांच्यांनी घट्ट घातल्या कारणान म्हाका दिसता उदरगतीच्या वाटेंत आमी एक एक पावल फुडें मारीत गेले आनी ताज्या उपरांत जावपी सगळे मुख्यमंत्री हांच्यांनी प्रगतीच्या वाटेंत वाटचाल फुडें वचत गेले. म्हणून तर गोंय आयज सगळ्या क्षेत्रांत मागीर पर्यटन क्षेत्रांत आसतलें, मायनींग क्षेत्रांत आसतलें, औद्योगीक क्षेत्रांत आसतलें, शैक्षणीक क्षेत्रांत आसतलें, आरोग्याच्या मळाचेर आसतलें, कितलींशींच उदरगतीची पावलां मारीत मारीत फुडें पावल्ले आसा. आज आमी 60वो मुक्ती दिन मनयता. गेल्या 60 वर्सांक सिंहावलोकन करता आसतना कितल्योश्योच गजाली आमकां पळोवपाक मेळटा आनी खरोखरूच म्हणजे जसो हांव सगळ्या स्वतंत्र सेनानींचो आभारी आसा, त्याच बरोबर जावन गेल्ल्या फाटल्या सगळ्या सरकारांत उदरगतीत वांटो घेतलेल्या सगळ्या मुख्यमंत्र्यांचोय बी तितकोच आभारी आसा. गोंयांतल्या साबार सगळ्या लोकांनी ह्या उदरगतीत आपलो मोलाचो वांटो सगळ्या बाबतींत दिला. त्या सगळ्या लोकांचोय हांव तितकोच आभारी आसा. गोंय मुक्त जाल्या उपरांत जल्माक येवपी हांव पयलोच मुख्यमंत्री आसतलों की जेणी पोर्तुगीजांची जुलमी राजवट पळोवंक ना. म्हणून आयच्या तरणाट्या पिळगेक की ह्या गोंयचो इतिहास कळचो, पोर्तुगीज जुलमी राजवटीचोय इतिहास कळचो, ताज्याच खातीर आमी केल्लो हो प्रयत्न आसा. 60वें वर्स हें मनयता आसतना पुराय वर्सभर वेगवेगळ्यो कार्यावळी जातल्यो आनी फुडल्या 60 वर्सां खातीरच्यो येवजण्यो आमी करपाच्यो ज्यो चिंतल्या ताच्या खातीर विजन तयार जातलें. निश्चितच वर्सभर जावपी कार्यावळांनी समेस्त गोंयकारांनी वांटेकार जावचे आनी पुराय वर्सभर हे हिरक महोत्सव खूब मोठ्या प्रमाणांत साजरो करता आसतना स्वतंत्र संग्रामांतल्यो आसतल्यो, मुक्ती लढ्यांतल्यो आसतल्यो वेगवेगळ्यो गजाली लोकां समोर दवरच्यो. त्याच बरोबर मुक्ती संग्रामाक प्रेरक दिवपी अशी स्थळां आसतलीं, ती स्थळां परत एकदां ती नव्यान तेची पुनर्बांदणी जावची हाज्याय खातीर म्हज्या सरकाराचो प्रयत्न आसतलो. समेस्त गोंयकारांक हांव परत एकदां उलो मारता की ह्या वर्सभर जावपी कार्यावळींनी आमी सगळ्यांनी सहभागी जावया आनी हें वर्स गोंय मुक्ती संग्रामाचें हिरक महोत्सवी वर्स मोठ्या व्हडा उमेदीन मनोवया. देव बरें करूं.